तुमकां सगळ्यांक देव बरी सांज दिवं. आयच्या मीस भेटयता थँक्सगिवींग मास ऑफर्ड बाय मॅथ्यू डिक्रूज. आमी जें कितें मागूंक आयल्या तें आमी ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीं. सोर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. सो शेवटाक आमकां उगडास सुट्टलो न्हूच आमच्या दुस्मानाच्या उतरांचो पूण आमच्या इश्टांच्या ओगेपणाचो. हीं जावन आसात उतरां मार्टिन लुथर राजा जुनियर हाची. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय अनिती आड निशेध मारून वरवाशान फुडें वचुया हेंच आमकां उगडास करून दिता. जोरूय तर समाजान जातले अनितीचेर आमचो आवाज आमी उठयना जाल्यार आमचो फुडार कोश्टवतलो आनी आमी पश्चाताप करून रडटले. कित्याक आमच्यान कितें तरी करूं येतालें पूण आमी ओगेपणान जियेल्या. आमचेंच न्हय पूण समाजाचें बरेंपण चिंतून आमी एक पावाठान आनी बोरवाशान जियेतली समुदाय कशी वागूं देवानूच आमकां बळ आनी स्फूर्ती दिवची म्हूण ह्या नोवेनांत आमी मागुया. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. आमच्या पातकांची दूख धरून आमी देवा लागीं बोगसणे मागुया. सगळीं बाराबर म्हणुया. हांव पातकी सोद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. देव आमच्या स्वर्गींच्या बापा,
तुज्या पुता जेजू क्रिस्त आमच्या सोमयाच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं तुवें संवसाराक संतोष दिलोय. अंकवार मारये ताचे माये उदेशी सासणाच्या जिविताचो संतोष आमकांय मेळोसो कर. हे आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजूचे नांवी. भागिवंत जाकोबाच्या चिटी वेलें वाचप. म्हज्या भावा भयणीनो, आपणाक भावार्थ आसा म्हूण कोण कोण म्हणी, पूण कोरण्यांनी ती आपलो भावार्थ दाखयना जातीत जाल्यार तो भावार्थ तांकां कित्याक उपकारत? हो भावार्थ तांकां सुटका दिवंक शकता? एक भाव ओ भयण विंगली भोंवतात आनी तांकां दिसपटो गिरायस ना, आनी तुमचे मदली कोण कोण अशें तांकां म्हणटात म्हूण समजात. शांतीन वचात, उबेक आंगाक कितें घालात आनी पोटभर जेवात. पूण ह्या तांच्या कुडीच्या गरजांक तुमी पावनात जाल्यार कित्याक उपकारत? भावार्था विशीं अशेंच घडटा. कोरण्यो नात जाल्यार भावार्थ मेल्लो जाता. देवाचें उतर हें. Survispo tuumche soveasu. Mateva pormone Jesu Christa ce șubortoman.
जेन्ना मनशाचो पूत सगळे आपल्या दुतांक घेवन मोहिमेन येतलो तेन्ना तो आपल्या मोहिमेच्या शिवासनार बसतलो आनी ताचे मुखार सगळीं राष्ट्रां जमतलीं आनी जसो गवळी शेळ्यांक आनी बोकड्यांक कुशीन कुशीन काडटात तसो तोय सगळ्या राष्ट्रांक कुशीन कुशीन दवरतलो. शेळ्यांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक दवरतलो. तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसलोल्यांक म्हणटलो, म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यानो येयात आनी संवसार रचलोल्याक तुमकां तयार केल्लें राज तुमचें दायज म्हूण घेयात. कित्याक हांव भुकेलो आनी तुमी म्हाका जेवंक वाडलें, हांव तानेलो आनी तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव वाटसुरो कसो आयलो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें, हांव विंगडो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें, पिडेंत आसलो आनी तुमी म्हजी खबर मात घेतली, बोणकोणीत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. त्या वेळार प्रमाणीक मनशां ताका जबाब करून विचारतलीं, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पळोवन जेवंक दिला, तानेल्लो पळोवन तुका पिवंक दिलें, केन्ना म्हूण तुका वाटसूर कसो पळोवन आमगेर बिराड दिलें, विंगलो पळोवन तुका न्हेसूंक दिलें आनी तूं पिडेंत वो बोणकोणीत आसतना तेन्ना तुका भेट दिवंक गेले हांव. आनी जाप दिवन राजा तांकां म्हणटलो, हांव तुमकां सोच सांगता, म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हाना भावा भयणी मदल्या एकल्याय जें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें. मागीर आपल्या दाव्याक आसलोल्यांक तो म्हणटलो, शिराप पडलोल्यानो देंवचाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या सासणाच्या उज्यान म्हजे थावन खडसरून वचात. कित्याक हांव भुकेलो पूण तुमी म्हाका पिवंक, हांव भुकेलो पूण तुमी म्हाका जेवंक वाडलें ना, हांव तानेलो पूण तुमी म्हाका पिवंक दिलें ना, वाटसूर कसो आयलो पूण तुमी म्हाका बिराद दिलें ना, विंगलो जालो पळोवन तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें ना, पिडेंत आनी बोणकोणीत पडलोलो पूण तुमी म्हाका भेट दिली ना. त्या वेळार ही ताका जबाब करून विचारतलीं, सायबा, केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो, तानेल्लो, वाटसूर वो विंगलो जाल्लो, पिडेंत वो बोणकोणीत पडलोलो पळोवन तुजी चाकरी करूंक ना. तेन्ना तो तांकां जाप दिवन म्हणटलो, हांव तुमकां सोच सांगता, ह्या ल्हानांतल्या ल्हाना मदल्या एकल्याकूय जें कितें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाय करूंक ना. आनी ही सासणाचे खास्तीक वेतोली पूण देवाक मानवलोली मनशां सासणीक जिवीत भोगूंक वेतोली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जेन्ना आमी संवसाराचेर, आमच्या देशाचेर, आमच्या राज्याचेर वो आमच्या गांवांत एकदां नदर मारतात पळय तेन्ना वी फील फ्रस्ट्रेटेड, वी फील होपलेस. वी गेट टू हियर एंड सी so many evil that is prevailing in the world. Robberies, murders, rapes, corruption, violence, people betraying each other, people jealous of each other, families which were once united are now separated. All these things we see. We see some hungry people going hungry to bed, rich people becoming richer day by day, and poor people becoming poorer day by day. Soglia chaos, soglia violence. आणि जेन्ना मोगाच्या बाबा भयणीनो आमी टीव्ही ओ न्यूजपेपर वाचता हो आयकतात तेन्ना असलेच जायते रिपोर्ट आमकां मेळटात. आनी आमी
we feel disgusted, we feel frustrated, we feel disappointed, not only on the government, not only on the leaders, not only on God, but sometimes on ourselves also. कित्याक आमी कांयच करूंक शकना. There is injustice everywhere. There is injustice prevailing in all the corners of the world and in all the corners of the life. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आदल्या खोरान ह्यो प्रॉफेट हाल्लो, प्रॉफेट हबाकूक म्हणून. He and Amos, today's first reading, आमोसाचे वाचप आयकला पळय तेन्ना they were more or less contemporaries. आनी तो पळयता तेन्ना Israel, it was divided kingdom, आनी Judah, a country where he was there was violence, there was corruption, there was idol worship. Israel लोक जो देवान विचून काडलेलो लोक, देवान सांगलेले म्हजो worship only me, they are going after false god, they are worshipping idols. आनी तो हें सगळें पळयता मोगाच्या बाबा भयणीनो, आनी देवा लागीं येता आनी देवा लागीं उलयता आनी हांव विचारता, देवा कितलो उगोत म्हूण तूं उगी रावतलोय, कितलो उगोत म्हूण हांव तुका उलो मारता म्हाज्या आदाराक यो म्हणून, पूण तूं येत नाय, तूं देव, तरी पूण तूं हें सगळें वायलन्स, हें सगळें करप्शन, हें सगळें वायट जाता पळय तें कसो, वाय आर यू गिवींग, वाय आर यू लेटिंग इट टू डू, वाय डोंट यू पुट अ स्टॉप. पळय हे राजा, हे कोण देवाचे मनीस असले पळय ते तुजे, दे फॉरगॉट युअर कमांडमेंट, दे हॅव डायल्युटेड युअर स्टॅट्यूट्स एंड युअर लॉज, and there is no justice in the land. तोरी तूं कित्याक उठोनाय, तोरी तूं कित्याक जागो जायनाय, तूं आहाय काय, are you there? तुका दिसोना संवसारान तुजे पोरचे कितें चलता तें, तुका दिसोना ह्यो लोक कशे भाशेन तुजो पाटलाव करूंक जातलो तो, दुसऱ्याचो पाटलाव करता तो, कित्याक म्हूण तूं तांकां पनिशमेंट कोन्नाय, वो कित्याक म्हूण तूं तांचेर, वाय डोंट यू कम एंड पनिश देम, वाय डोंट यू गिव देम समथींग गुड, वाय आर यू सिम्पली कीपिंग क्वाइट, एंड वाय आर यू अलाउविंग द इनजस्टिस टू प्रिवेल. मोगाच्या बाबा भयणीनो, ह्यो हबाकूक प्रॉफेट ह्यो असो देवा लागीं मागता आनी उलयता. एकदा जेन्ना असले घडण्यो आमी आयकता, आमचोय घोडे also emotions, our thoughts, our words may be similar. Where is God? देव ही आसा. Why does he allow this corruption? Why does he allow this injustice to prevail, to go on? And आमी एकदा म्हणटा आसता, देव ना गाय, देव गेला आसतलो, आमचे कोण आयकता, ती लोक जाय पळय तशें करतात. समटायम वी से नो, मंत्री जाय पळय तशें करता, वायट हात पळय जाय कोण, दोज हू आर सपोज लुटींग हात पळय ते लूट मारीत रावतात, कोण वायट करता ते करीत रावता, फकत कितें जाता पळय ते बऱ्या मनशांगेर जाता, वायटांगेर कांय जायना, ती सुसेगाद आहा, कितलेंय चिटींग करूं, कितलेंय नागू, तांकां कांयच जायना. आमी मातशें बऱ्या मनशांनी मातशें हें केलें जालें आमकां देव हांस लायता. अहें घोडेक मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमी चिंतलां आसतलें, ओ वी हॅव, आवर लायफस्टायल हॅज बिकम लायक दीस, बट नो, तशें न्ही. गॉड हॅज हिज ओन टायम. एक बरी गजाल म्हणल्यार मोगाच्या बाबा भयणीनो, that when we acknowledge that there is something wrong, जेन्ना कितें वायट जाता, and जेन्ना आमी थंयसर देवाक हाडटा, that means God is working. That means God is present, but he is waiting for the right time, for the right opportunity
इस्रायल पोरजेन जायते वाईट केले. ती देवाक सोडून दुसऱ्या पोरक्या देवा लागीं गेली. पूण शेकी देवान तांचेर बेबिलॉनियन्स धाडली आनी तांचे राष्ट्र नाश केले. At last God sent Babylonians to invade them, and we know that they were taken into exile, and we have the famous hymn, by the rivers of Babylon there we sat and wept, because there was no king, no ruler, no land. देवान तांचेर एके भाशेन मोगाच्या बाबा भयणीनो खास लायली. हेंच मोगाच्या बाबा भयणीनो आमी आमच्या मोतीन धरूंक जाय. God hates injustice more than we do. कित्याक? Because God is justice himself. आनी तुमकां दिसता काय हें अन्याय जाता पळय तें ओ अनीत जाता पळय तें देव दोळे धापून कान धापून उगी रावतलो? ना ना, उगी केन्नाच रावचो ना. He will punish them, he will bring them to the task. पूण मोगाच्या बाबा भयणीनो असलें केन्ना जाता पळय तेन्ना वी शूड नॉट गो अवे फ्रॉम गॉड. वी शूड नॉट गो अवे फ्रॉम गॉड. आमचो संबंद देव कांयच करिना म्हणून, देव आमकां आमचें आयकत ना म्हणून आमी देवाक सोडूंक काडना. इस्रायल पोरजेन तशें केलें. इस्रायल पोरजेन तशें केलें. पूण आमी व्हडल्यो घडणी जातात पळय तेन्ना when we have like this kind of situations, incidents that occur, we have to come closer to God. आमी देवाशी लागीं लागीं येवंक जाय. आमी देवाचेर आनीक बावात धरूंक जाय. आमचें मागणें आनीक स्ट्रॉंग जावंक जाय. एक एकदां आमी मागता पूण कितें मागता तें आमी नको. आमचें मागणें स्ट्रॉंग जावंक जाय दिसान दीस. तेन्नाच मोगाच्या बाबा भयणीनो ह्या संवसाराक सुदारण येतले, ह्या संवसारान जस्टीस येतले. आनी निमणो पॉयंट that I would like to tell is, whatsoever you do to the least of my people, you do it unto me. देवान आमकां ह्या संवसारान व्हडलें कितें करूंक लावंक ना. ल्हान ल्हान वस्तू करात आनी जें आमी कितें कोत्ता त्यो ल्हान ल्हान वस्तू आमी देवाच्या मोगान आनी पेल्याच्या मोगान करून या. फॉर एग्जाम्पल, कोण आमकां दिसलो a person who is hungry, let us give some food. आमी कितलें जेवण भायर मागता. आमी कितले फावटी आमगेर व्हडल्यो व्हडल्यो पार्ट्यो जातात. आमी हॉटेलांनी जेवतात. आमगेर बरें बरें आमी भायर मागतात. पिड्यार फ्रिजीन दवरतात. आमकां जाय आमकां जाय आमकां जाय म्हणून फ्रिजीन दवरतात. मागीर 4 दीस जाले उपरांत आमकां नाका तें. पूण जेन्ना when we can give it to others, let us give. कोणूय जावं आमच्या दारार जायते मनीस येतात. There are so many migrant people, they are here. Or maybe there are so many lonely people in your samudayas, in your wards. Give it to them. जेन्ना आमच्या दारार कोणूय कितें विचारता मागता, चल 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 फुडें, अहें म्हणचें न्हय. गोडेक तो मायग्रंट वर्कर आसूं ओ भायल्या गांवांतलो लोक गोडेक येता, ओ इवन द सेल्स पर्सन एन ऑल. लेट अस बी कायंड एंड कन्सिडरेट. कित्याक सांगता हांव तुमकां हें, आमचोय लोक जायतो भायल्या गांवांनी आहा. आमची गोंयची आमची फॅमिली मेंबर्स दे आर अब्रॉड, तांच्या गांवान. आनी आमकां बरें दिसचें ना आमच्या गोरच्यांक कोणें तो हें केल्लें, हय चल रे उच रे फूट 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 म्हणलेलें, तहलें म्हणलेलें आमकांय बरें दिसचें ना. सेम वे लेट अस बी little more compassionate and little more kind towards the people who come at our door. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, जी कोण एका मोनाची जावन जेजूच्या नांवान कितेंय बापा लागीं मागतात, तांचें मागणें बाप आयकता म्हूण खूब जेजून आमकां खात्री दिल्या. तो एका मोनान आनी काळजान आमचे सायबीण मायेची विनोद मागून जेजूच्या नांवान आमचे अंतरेक बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी इगोर्ज मातयेची शिकवणेंतल्यान निती खातीर आमी वावरूंक आनी आवाज उठोना थंय आवाज उठोवंक आनी आवाज नासतल्यांक आनी ल्हाना दुबल्यांक आमचो आदार दिवंक बापा आमकां आपले बळ दिवंक मागुया.
अनितीक लागून गिरेस्त न्हय पूण गरीब वर्ग खूब कश्टवता. ह्या मनशां सगळे आमी एक मन दाखोवन आनी तांच्या ह्या कश्टांत वांटिली जावंक बापाची कृपा आमकां मागुया. आपलो फायदो पळयन आसतना समाजाच्या बरेपणा खातीर वावुरतली आयज सबार भाव भयणां आसात. असल्या सगळे आमचो तेंको आनी आमचो सांगात आमी दिवंक आनी आदार जावंक देवानूच आमकां उर्बेन भोगची म्हूण कृपा मागुया. जाती कातीच्या धर्माच्या तशेंच वाठाराच्या नांवान भेदभाव करून उजो पेटयतले आयज सबार जमे आमचे मदें उपजलेले दिसतात. देवानूच तांचे गिन्यान उजवाडून सोत उगडापे करून शांती विस्तारूंक आपली पावलां मारूंक आदार दिवचो म्हूण मागुया. थोडो गोच उगीच रावून आमची खासगी मागणी गरजो बापाक उबारुया. भोव मोगाळ बापा, आमकां कितें बरें गरजेचें तें आमी मागच्या आदींच तूं जाणाय. विस्वासान केल्ली आमची मागणी तूं मानून घे, पूण भोव करून तुजें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण आमचो व्हड व्हड हुस्को जावं दी. आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, भाग्यवंत आंकवार मारयेचे कुशीन घेतलोली आपली कूड आनी रगत तुका ओपून आमच्या सोमियान खुर्सार आपणाचेंच बलिदान केलें. तेंच बलिदान आयज भाग्यवंत मारयेक मान दिताना आमी तुका भोक्तीन समर्पिता आनी जेजूच्या मनशा सोयमाचो आदार आमच्या असोक सोयमाक निरंतरी मेळो म्हूण मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वकाली आमी तुका वाखाणूक फावो
हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो, पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोबाच्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. तोच तो दुलोप निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आपणाच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनो जिवंत जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सोर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरूंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गायन करून भावार्थाचो गूट पुरगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेले आमा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी, आमच्या गवळी बापा सिमाव, आमच्या आदारी गवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिजो पोती, भाग्यवंत धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोद पदवेदार बापा सर्वंतन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीर्घेवन म्हणुया. आमच्या सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार.
दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी बोरभाशायन अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. Sorvespora बाकीयोन आंकवार मारयेक जल्मलोलो तो जेजू क्रिस्त खरो देव आनी खरो मनीस म्हूण आनी ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आमची सोडवण जाली म्हूण आमी सोत मानता. आमी आतां घेतिल्ल्या संस्कारा वरवीं खरे भावार्थान आमची काळजां थीर कोर आनी ह्या संवसारांत ताच्या पुनर्जिवनपणांत वांटो घेवन सर्गीचे मोहिमेंत ताच्या सांगाता सासणांक संतोश भोगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवें आसूं.
सोत पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा सर्वेस्पराक जोय जोय.
Święty Deus, sajbit mai amce pasot winontyko. प्रार्थया देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, तुवें भाग्योन मारेच्या अंकवार कोण फळादीक करून मनशा कुडाक सासणाच्या सुखाचे इनाम दिले. तिचे उद्देशी तुझो पूत जिविताचो रोचणार आमचे मोदे आयलो. तोर तिचे माय मोगाचे विणवणे तर एका मनशाक जेजू आनी ताचो संतोष मेळूं. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जेजूचे नावे. देवाचो आदार असो सदांकाल आमचे दाय. आज जोड्याने आज बरें गायलें. ताडयो मारया तुवें तेका.